हांव दिनेश नायक, हांव पिरवळांतलो. हांव शिरोडकारांक एकूच रिक्वेस्ट करपाक सोदतां. आयज तुमच्या मतदारसंघान दीपक ढवळीकार हो शिरला. 10 वर्सां ह्या मनशान पिरवळा खातीर कितेंच केल्लें ना. कारण तुमी जर म्हणशीत जाल्यार आमी आयज मेरेन उदकाक खूब म्हणजे खूब त्रास काडटात, कारण ह्या मनशा कडेन, हेज्या भावा कडेन 10 वर्सां पीडब्ल्यूडी मिनिस्ट्री आशिल्ली, तरी आसतना हो मनीस आमकां उदक दिवपाक शकलो ना. तशेंच गोविंद गावडेन उदक हाडपाचो प्रयत्नय बी केलो, भूतखामा सारकिल्ल्या टाकीय बी बांदपाचो प्रयत्न केलो, थंयूय ह्या मनशान पाड घातली आनी ह्या मनशाक तुमी निवडून हाडटलेत. तो हांवें फाटल्या एका व्हिडियोन तेगेलें भाशण पळयलें की आपूण 8 दिसांनी उदक दिता म्हणटा, तो सगळ्यांक उदक दिता म्हणटात. तुमी म्हाका इतलेंच सांगात, हो मोठो प्रश्न आसात. 10 वर्सां जाली तेजो भाव पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आशिल्लो, तरी आसतना सादें तो आपल्या मडकयन उदक दिवपाक शकलो ना. आनी एक तुमकां सांगतात, आयज हे मनीस तुमचे कडेन येतलेत, उदक दिता म्हणटलेत, लायट दिता म्हणटले, जॉब दिता म्हणटलेत. आयज हे सरकारान ना. हेज्यान पयलीं काँग्रेसीचें सरकार आशिल्लें तेन्नाय हो पीडब्ल्यू मिनिस्टर आशिल्लो. बीजेपीचें सरकार जालें तेन्नाय हो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जालो. इतल्या वर्सांक ह्या मनशाक शिरोडेची कित्याक काकूट येयली ना? शिरोडेचो डेव्हलपमेंट कित्याक दिसलो ना? कितें इतलोच जर ताका अभिमान आशिल्लो शिरोडेचो जाल्यार फाटले फावटी अभय प्रभू नांवाचो एक भुरगो रावल्लो, तरणाटो भुरगो रावल्लो, त्या मनशाक हेणें खंयच्यान तरी पांयांक धरून फाटीं ओडलात आनी आयज सांगता की आपल्याक तेणें उबो राव म्हणून सांगला म्हणून. कितें आयज खंय तरी अभय प्रभू सारकिल्ल्या मनशानूय एक विचार करपाची गरज आसा. आयज जर आमी हो विचार केलो ना जाल्यार तुमकां फुडलीं 3 वर्सां भोगचीं पडटलीं. 3 वर्सां जर तुमी ही त्रास काडटले जाल्यार तुमचो विचार तुमी करात. म्हाजें इतलेंच मत की ह्या फावट फक्त सुभाष शिरोडकाराक हाडात, इतलेंच सांगता. देव बरें करूं.